कपडे सगळे भरून दवरले, माझी नायटी देन हे सगळे तेल बीन पावडर, हांगा हे पळय कपडे कपडे मिक्सर आणि हे माझे हेअर टॉनिक हांवें तयार केल्ले आणि थोडे दिसांनी मागीर तुमकां दाखयता हांव हे कित्याक लागून यूज करता ते हांव। आणि हे हांवें फ्रिजान दवरला सद्या, आतां चवथी दिसा मागीर सकाळ फुडें उठटलें आनी लायतलें हांव। कशें यूज करप तें बीन सांगता आनी कित्याक तें बीन सांगता मागीर। चल फाटल्या बस मरे सावंग कसं shut up hey friends, welcome back to another vlog of Goan Family Files। सो सांची 6 जाले आनी आमी वयता त्या घरा कडेन कुळाघरान आनी सगळे सामान बीन घेतला, चडशे सामान घेतला। आता फक्त दवरून येतली आमी परती। सो फाल्यां मागीर हेजे सामान आसतले चवथीचे सामान, सो चड जातले तेका लागून आता म्हटले पयली व्हरून दवरितली। सो मिक्सर बीन आसा, मागीर कपडे अयांच्याचे आमचे सगळ्याचे अर्धे अर्धे कपडे घेतले सद्या। सो वयता आता वाटेर पावत येयली खोडी मरे हांगा कशी गाडी चलोवपा ती मागे आनी गाडी हाडपा ना हांगा अयांच्या काल देवयल्ला हांवें थंय। दोडेर आसा मरे आमी हो कसो देंवतलो रे हुई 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 देंव चल पडशी आं नाका हांगा थंय त्या स्वाप्यान ओ नाल पडटले नाल खंय आसा तुजे कडेन जाता तितले पिशव्यो घे रे मागीर हात दुखता हो दावो टायर पोना गेल ती उठीन माती सगळी मोव जाली ती। सो आता रस्तो जाल्ल्याक आमकां मातसो सुशेग ना जाल्यार आमकां जी गाडी आमी भितर घेतलेली न्हू मेन रोडा वयल्यान थंयच्यान चलत येवपा पडटालें, ना जाल्यार एक तर ते सायड दुसरे सायडीन रोड आसा तो वयल्यान 150 सुमार सोपणां देंवोन आनी देंवपाक काय न्हू चडटना मागीर नाका जाता सामकें 150 सोपणां म्हणल्यार फकाणां न्हू। सो आता रोड जाल्ल्याक आता आमकां फक्त हेवटेन ही वाट आसा न्हू हे एकूच कुळागर आमकां चलत वचपाचें मागीर पावली घरा। पांयान पांया कडेन पळय आं आयज सुकलां सगळें व्हाळ आयज कमी आसा व्हाळा उदक या रे अयांश पळोवया कसो येता तो यो काय जायना यो आदी पळय हांगा देवळान भितर सरलेल्या भशेन दिसता हांगा फाटल्यान पयल्यार बी। सो पावली सगळें सामान सगळें दवरलें हांवें काडून आनी फाल्यां आमी प्रॉपर हांगा शिफ्ट जातली। फाल्यां आमी सकाळीं आनी तेवटेन बीन रांदपाना डायरेक्ट सकाळीं आमी वतली बाजाराक आनी अयांशाक दवरून वयतली घरा कडेन आनी आमी बाजाराक वचोन येतली आनी डायरेक्ट मागीर सामान घेवन हांगा येतली दनपारां जेवण आमचें हांगा मागीर सगळें न्हावप बिवप सगळें हांगाच फाल्यां रावपाचें बीन हांगाच। अरे तो येवत ना पळय अजून चल चलोन दाखय एकटो वचोन ना रे वचोन तो चल आदी नासतना तू गायज तुमकां आनी हांव बोर करना आता डायरेक्ट मेळया फाल्यां सकाळीं आनी एक सांगता तुमकां एक चॅलेंज मारलें म्हाका जे हांवें हाडला न्हू कालच्या ब्लॉगान पयला आसतलें तुमी माट्टा हांवें 900 रुपयान 2 हाडल्या। सो तो सांगता म्हाका मिस्टर 50 2 मेळटा खंय। सो फाल्यां जर मेळना जाल्यार तो म्हाका 50,000 दितलो आं
आनी जर मेळत जाल्यार हांव ताका दिवपाक पळोवया मेळटा काय ना ती. गुड मॉर्निंग. सो सकाळची 8:30 आनी आतां वयता आमी मार्केटान बाजाराक वयता. आय एम सो एक्सायटेड. पळोवया बाजारान कितें कितें येयला तें.
ब्लॉगरान सगळे चिक जाता आनी थोडे सामान हांवें भरून दवरला सगळें दाखयता तुमकां कितें कितें केला तें. चिम्मू हे पळया रा, हे पळयात सगळें सामान फ्रुट्स भाजी सगळें घेवन येयले आमी. 2 पिशव्यो काय राहते तें खाता दवर तें व्हरपा सामान तेवटेन. हे पळय हांगा खावपाचें सगळें घेतलें हांवें डब्यां भरून. त्यो नेवऱ्यो दिल्ल्यो त्यो चिरमुल्यो बिस्कीट देन हिवूय बीन बिस्कीट आसा हितून. ही पळय हांगा एक पोटली बांदून दवरल्या. हे सगळीं हातोणां आमगेलीं व्हरपाचीं. हे म्हागेले सगळे ब्रश फणी पावडर बिवडर. हे एक कपडे आनी ही एक पोटली आसा यांशाची व्हरपाची. पळय हांगा साबण सगळ्यांचे तिगांचे साबण शॅम्पू. म्हाका खबर आशिल्लो हो पावस आतां चवथीक आसतलोच म्हणून. आतां 2 दीस मातसो नाशिल्लो आनी परत स्टार्ट जालो. सो पळोवया आतां फाल्यांचो दीस कसो वयता तो. मिन्स आयज तरी दनपारची आतां सद्या तरी जाल्या 11:15 आनी सांजची जेवण बीन वयतली आमी तेवटेन. जेवतली आनी उरलेलें जेवण मागीर तेवटेन वतली रातचें जेवपाक. आनी मागीर फुडलें सांगता तुमकां. फुडलें तुमी फाल्यांच पळयात. आनी फाल्यांचो ब्लॉग सुद्दां पळोवपाक विसरनाकात. आयज सांजची आमी वयतली सगळी साटली पोटली घेवन त्या घरा कडेन. आयचो ब्लॉग तुमकां आवडलो जाल्यार लायक करात आनी व्हिडिओ कमेंट करून सांगा तुमकां आयचो ब्लॉग आवडलो काय ना तो. आनी चॅनल सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाकात. आनी एक इम्पॉर्टंट म्हाजे ब्लॉग आयच्यान 2 जाले फाटले ब्लॉग. सो आतां नेक्स्ट ब्लॉग जो येतलो तो 2:30 PM दनपारचो. सगळे आतां ब्लॉग्स आमचे 2:30 येतले. सो पळोवपाक विसरूं नाकात. तब तक के लिए बाय बाय.